नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमच्या सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. इश्टानो, राजकारणात आणि सत्ता जे सत्तेर लोक आसा ते नॅरेटिव्स काही वेळार तयार करता आणि ते स्प्रेड करता. काही वेळा ताका गोबेल्स ट्रूथ अशें म्हणटा. म्हणजे एक खंयची गजाल सांगप आणि ती परत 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 रिपीट करप आणि ती लोकांच्या मनाचेर बिंबवप. म्हणजे लोकांक पडटा इतले मेरेन ती गजाल व्हरप. आता प्रत्यक्षांत ती लोकांक कितली पडटा हो भाग वेगळो, पण राजकारणी नॅरेटिव्स आपणाक जाय त्या तरेन, जाय त्या पद्दतीन जायते नॅरेटिव्स हे सतत तयार करत आसता. असोच एक नॅरेटिव्ह पयर आमी आयकलो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताच्या तोंडांतल्यान. तांचें म्हणणें की फाटल्या 5 वर्सांत मायग्रंट्स जे आसा, म्हणजे स्थलांतरीत जे लोक गोंयांत येता, तांचें प्रमाण खंय बऱ्यापैकी इन्फ्लक्स बऱ्यापैकी कमी जाला फाटल्या 5 वर्सांत. तांचो हो स्टेटमेंट आयकलो आनी आमकां हांसपाक येवपाक लागलें की जेन्ना तुमी कितें एखादी गजाल सांगता ती सांगतकच निदान ती लोकांक खरी दिसपाक जाय, लोकांक ती तांच्या दोळ्या मुखार ती गजाल आसपाक जाय आनी लोकांनी म्हणपाक जाय की हो सांगता ती गजाल खरी आहा. पण दोतोर सावंत हाणें जी गजाल सांगल्या ती कितलेशेच लोकांनी अमान्य केल्या. ती कोणाक पटपा सारकी ना, कारण लोकांनी इन्फ्लक्स गोंयांत फाटल्या 5 वर्सांत कितलो वाडला तो प्रत्यक्षांत पळयला. आतां इन्फ्लक्स किंवा मायग्रंट्स जेन्ना आमी म्हणटा, स्थलांतरीत जेन्ना आमी म्हणटा, तेन्ना प्रमोद सावंताक इन्फ्लक्स हो खंयच्या अर्थान ताका अभिप्रेत आसा. म्हणजे ताका खंयच्या अर्थान तो इन्फ्लक्स तो ताचो अर्थ लायता आनी प्रत्यक्षांत इन्फ्लक्स कितें हें आतां ताचेर एक विचार जावपाक जाय आनी आमी तोच विशय आज तुमकां सांगपाक सोदता. आतां इन्फ्लक्स जेन्ना म्हणटा तेन्ना 2 तरेच्यो इन्फ्लक्स आसता. एक दुसऱ्या राज्यांतल्यान किंवा दुसऱ्या परदेशांतल्यान खंयच्यानय, म्हणजे आतां जो जर भारतीय आसा जाल्यार तो परत येता आनी खंयच्या तरी एका राज्यांत वता आनी तो सेटल जाता, ताकाय इन्फ्लक्स म्हणटा. किंवा दुसऱ्या राज्यांतलो, महाराष्ट्र किंवा आनी खंयच्या राज्यांतलो, गुजरातचो एक मनीस येता, गोंयांत रावता, काम धंद्या निमतान येता, तोय इन्फ्लक्स. आनी दुसरो एक इन्फ्लक्स जाका आमी म्हणटा तो इन्फ्लक्स हो लेबर क्लास हाच्या माध्यमांतल्यान राज्यांत येता. आतां जेन्ना गोंयकार मायग्रंट म्हणटा किंवा मायग्रंट्स म्हणटा तेन्ना खुबश्या गोंयकारांक हो अर्थ अभिप्रेत आसा, हो लेबर क्लास. आनी फाटल्या 5 वर्सांत लेबर क्लास ज्या तरेन गोंयांत येता, मोठे लोंढे जे येता लेबरांचे, ते कमी जाल्या काय कितें. दर दिसाक खंयच्या रेल्वे स्टेशनाचेर पळयलें किंवा खंयच्याय बस स्टँडाचेर पळयलें जाल्यार हे बसींतल्यान किंवा रेल्वेंतल्यान मोठ्या संख्येन लायनीन हे जात्रेक गेल्ल्या भशेन, मिरवणूक काडिल्ल्या भशेन हे लोक चलता आसतना दिश्टी पडटा. तांच्या खांदार साटल्यो पटल्यो, तांच्या फाटीक बॅगां, अशे अवस्थेंत ते येता आनी वेगवेगळ्या कन्स्ट्रक्शन सायटी, बाकीच्या तांची कामां, खंयचे खणपाचें काम आनी कितें, वॉचमॅन म्हणजे सॅक्युरिटीचें काम, अशा कामा खातीर हे लोक येता आनी गोंयांत तांकां मुबलक काम मेळटा. आतां कन्स्ट्रक्शन इंडस्ट्री जी गोंयांत आसा ती इतली मोठ्या प्रमाणांत स्प्रेड जाल्या, ताचें बरेचशें श्रेय गव्हर्मेंटाक दिवचें पडटा. कारण ज्या तरेन लँड कन्वर्शनां जावन मोठ्या मोठ्या प्रोजेक्टांक, मेगा प्रोजेक्टांक ज्या तरेन सरकारान परमिशनां दिल्या, TCP डिपार्टमेंटान परमिशनां दिल्या, विश्वजीत राणेकय ताचें मोठें श्रेय दिवचें पडटलें. कारण हे मनशाक विकासा खातीर कन्वर्शनां हो अशें अभिप्रेत आसा आनी ताका ते खातीर कन्वर्शनां आपूण मान्य करता किंवा कन्वर्शनाक परमिशन सरकार दिता अशें ताचें म्हणणें आसा. आतां हो जो लेबर क्लास आसा ताका हांगा मोठ्या प्रमाणांत कामां दिवपा खातीर किंवा त्या बिल्डरांचें कल्याण करपा खातीर किंवा गोंयकारांक हांगा मायनॉरिटीन हाडपा खातीर जर सरकार हें करता, कन्वर्शनाचें काम किंवा मोठे मोठे प्रोजेक्टांक परमिशन दिवपाचें काम, जाल्यार ताका कितें नांव दिवप हें गोंयकारांनी ठरोवपाक जाय. आनी गोंयकार ताचेर सदांच आतां बोवाळ घालपाक सुद्दां लागला.
जी आंदोलनां गोंयांत आतां जावपाक लागल्या, चिंबल सारकें आंदोलन सुद्दां ताचोच एक भाग आसा. कारण मोठ्या मोठ्या प्रोजेक्टांक परमिशनां दिवप, गांव म्हणून पळोवप ना, खेडी म्हणून पळोवप ना, गांवगिरे वाठार म्हणून पळोवप ना. थंय मोठे मोठे मेगा प्रोजेक्ट हाडप हावजिंगाचे. गांवांत 30 घरां, पूण फ्लॅट 100, 200, 300 फ्लॅट ते गांवचें कितें जातलें सरकार विचार करना. जी ऑथॉरिटी आसा ते विचार करना. TCPक तर विचार करपाची गरजच ना, कारण ते बसल्या फायली क्लियर करपाक. तांणी बाकीचो जो विचार करपाक जाय, कॅरींग कॅपेसिटीचो, उदक कितलें आमी दिवंक शकता, इलेक्ट्रिसिटी कशी आमी दिवपाक शकता, रस्ते आमी कितले बांदपाक शकता, हाचो विचार नासता. प्रोजेक्टांक परमिशनां दिवपाचें काम सरकार करता. आतां प्रश्न येता तो इन्फ्लक्साचो. इन्फ्लक्स जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना हो लेबर क्लास मोठ्या संख्येन गोंयांत येता. दर दिसाक कमीच कमी एक 700 ते 1000 हे लेबर गोंयांत येता आसतना दिश्टी पडटा. आनी हे लेबर परत गोंयच्यान वचना अशें चित्र खुबशे कडेन पळोवपाक मेळटा. तांचे रावपाचो प्रॉब्लेम आसा. तांकां ते खंय मेळटा तशें मेळटा त्या परिस्थितींत ते रावता. एकटो एकटो एका बारीकशा 10च्या हातून कितलेशेच जाण आंगाक खेटून ते थंय रावता, थंय न्हिदता आनी कशें तरी मागीर परत दीसभर भायर रावन रातचे परत न्हिदपाक ते परत येता. आनी त्या बदलाक तांचे कडल्यान भाडी वसूल सुद्दां मोठ्या प्रमाणांत करप आतां सुरू जालां. झोपडपट्ट्यो ज्यो तयार जाल्या त्या झोपडपट्ट्यांनी कितलेशेच रूम थंयचे जे कोण दादा लोक आसा, जांची ओरिजिनल पयलींचीं घरां आसा, जांणी एनक्रोच करून जांणी घरां बांदल्या, तांणी कितलेशेच अशे रूम काडल्या. सर्वे करत जाल्यार हें सगळें बिंग भायर येतलें, पूण सरकाराक ताचे भितर वचपाचें ना, ताचो सर्वे करपाचो ना. फक्त एक ओवरऑल वोट बँक कशी तयार जाता हाचेर सरकारी पक्षाचो विचार चड आसता, तांचें लक्ष नदर चड आसता. आतां इन्फ्लक्स जर आमी ना म्हणटा जाल्यार पर्वरी किंवा फोंड्या, म्हणजे फोंडा ज्या जाग्यार पयलींचे RTO आशिल्ले थंय, पर्वरी जुनो बाजार जो आशिल्लो थंय, बाकीचे पणजी, ताळगांव, खंय पण म्हापसा, जे जाग्यार जे सादारणशे एक अर्बन एक एरिया जो आसा थंय सकाळच्या डेली ह्या मजुरांचो बाजार भरता. आनी कितलेशेच जाण मागीर एक बसी येता किंवा ट्रक येता किंवा टेम्पो येता, तांकां ते भरता आनी मागीर थंयच्यान ते तांकां घेवन वता. हे गोंयांक परमनंट लायबिलिटी जावन रावल्या. हे परत केन्नाच वचना, कारण तांच्या गांवाच्या तुलनेत म्हणजे सादारण तांच्या गांवांत जर तांकां 200 किंवा 300 रुपया दिसाक मेळटा जाल्यार गोंयांत सादारण ते 1000च्या कमी हातून काम करना. 1500 सुद्दां कांय वेळा घेता. ते सांगता ते पयशे गोंयकार दिता, कारण गोंयकार आतां ती कामां खूब कमी करपाक लागला. आतां अशी परिस्थिती आयल्या गोंयचो भुरगो कितेंय काम करपाक तयार आसा. वॉचमॅन म्हणून सुद्दां काम करपाक तयार आसा. सॅक्युरिटीची कामां गोंयकार भुरगो करपाक तयार आसा. पूण हीं कामां त्यो एजन्सीज ज्यो आसा, जे सॅक्युरिटी अपॉयंट करता, जे लेबर अपॉयंट करता, जे लेबर हाडटा आनी लेबर सप्लाय करता, तांकां गोंयकारांक थंय संदी दिवपाची नासता. कारण भायले जे येता तांकां कसल्यो फॅसिलिटी दिवपाची गरज पडना. तांच्या रावपाची सोय करपाकच जाय अशी कांय गरज ना. ज्या तरी परिस्थितीन तांकां हाडटा ते मेळत थंय उक्तड्याचेर सुद्दां ते कांय वेळा ते न्हिदता. गव्हर्मेंटाचें ताचेर लक्ष ना. तांचें रजिस्ट्रेशन खंयच नासता. तांचे हेल्थाचे तांचे कडेन कसलीच कार्डां ना आनी मेळत थंय रावन तो परिसर हे लोक सगळो उद्ध्वस्त करून उडयता. मागीर इन्फ्लक्स हो दुसरो आनी कितें. प्रमोद सावंत म्हणटा की ह्या इन्फ्लक्स म्हणजे सरकारान खंय कल्याणकारी कांय योजना तयार केल्या खंय युवकां खातीर, ताका लागून खंय भायले जे जॉबाक येताले ते आतां खंय येना. बाबा भायले कोण जॉबाक येनाशिल्ले. भायल्यांक जॉब एक तर इंडस्ट्रियल इस्टेटींनी मेळटा. गव्हर्मेंटाक काय भायल्यांक जॉब मेळपाची संदीच ना. जे बाकीचे जॉब मेळटा ते कन्स्ट्रक्शन हातून मेळटा, सुपरवायझर किंवा आनी कितें जे तांकां अभिप्रेत आसा अर्थ जाचो, ते पोस्ट सगळे हे भायले लोक घेवन चल्ले. आतां हो गोंयकारांक जे कितें मेळटा त्यो स्किमीच मेळटल्यो, ज्यो 10,000 12,000 तांकां दिवन तांकां ट्रेनिंगशें कितें तरी दिवप आनी तांकां तांची पोटाची खंय तरी एक 10-12 हजारांची तांकां एक सर्वीस तयार करून दिवप आनी खंय कल्याणकारी योजना.
ह्यो कल्याणकारी योजना न्ही गोंयकारां खातीर. गोंयकाराक कमीच कमी बरो जगतलो जाल्यार एक 20,000 तरी एक पगार आसूंक जाय. 25,000 आसलो जाल्यार तो सादारणसो एक मनशाचें किंवा 2 मनशाचें कुटुंब कशें तरी पोसूंक शकता. कारण ताचें जर घर स्वताचें आसा जाल्यार, ना जाल्यार घर भाड्यान रावून तो कोणाकच स्वताकच पोसूंक शकना आनी फॅमिलीक तरी पोसपाकच शकना. तो परिस्थिती इतली बेकार आसा की लेबर डिपार्टमेंट ताची जबाबदारी की बाबा ज्या सायटांचेर, कन्स्ट्रक्शन सायटांचेर आसूं, इंडस्ट्रियल इस्टेटींनी आसूं किंवा बाकीचे हेर जाग्यांचेर आसूं, जे लेबर काम करता तांचे एक रेकॉर्ड हे लेबर डिपार्टमेंटान तयार करपाक जाय. जे लेबर कॉन्ट्रॅक्टर आसा तांचे लिस्ट लेबर डिपार्टमेंटा कडेन आसपाक जाय आनी ताणें कितले लेबर हाडल्या आनी ते खंय एंगेज आसा, ते खंय रावता, तांची सद्याची परिस्थिती कितें आसा, ताका इन्स्पेक्शन करून किंवा बाकीचे सगळे माध्यमांतल्यान हें कन्फर्म जावपाक जाय. पूण लेबर डिपार्टमेंट तें करता काय कितें? इन्फ्लक्साच्या हाजे वयल्यान मुख्यमंत्री बुद्धिभेद करपाचो यत्न करता. तो म्हणटा आसतना इन्फ्लक्स हो असो म्हणजे जो जॉबा खातीर हांगा आयला आनी जो सरकारी जॉब घेतालो, सरकारी जॉब भायल्यांक मेळत नाशिल्लो पयलीं बी आनी तो आतांय मेळना आनी ते जॉब मेळटा म्हणून भायले कोण हांगा येना कारण ते जॉब फक्त गोंयकारांक मेळटा. ही थियरी ही कोणाक पटपाची थियरी न्ही. पूण बाकीचे जॉबाचें कितें? इंडस्ट्रियल इस्टेटींनी गोंयकारांक जॉबूच ना. जे मेळटा ते जॉबांची कांय परिस्थिती सारकी नासता आनी थंय ज्यो इंडस्ट्री आसा ते गोंयकार भुरग्यांक सिस्टमॅटीक कशें भायर दवरप तें पळयता. एक उदाहरण जर दिवपाचें जाल्यार गोंयच्यो ज्यो आतां विश्वजीत राणेन मोठ्या हट्टान हांगा ज्यो फार्मासी हाडिल्ल्यो, ज्यो ज्यांची नांवां इंटरनॅशनल हातून तांची नांवां आसा, त्या फार्मासींनी गोंयांत पणजी आसूं, मडगांव आसूं, म्हापसा आसूं, फोंडें आसूं, काम कोण करता हें जर एकदां पळयलें जाल्यार सगळे चडशे हे सिंधुदुर्ग आनी बाकीच्या बॉर्डर एरियेंतले लोक चड आसा, भुरगीं चड आसा. ती थंय शिकता आनी हांगा जॉबाक येता. हांगची भुरगीं बेकार सगळीं. ज्यो फार्मासी आसा एकदां जर हें करत इन्स्पेक्शन जाल्यार हो प्रकार कोणाच्याय लक्षांत येतलो. हांगा ज्यो फार्मा कंपनी आसा सगळीं भुरगीं भायलीं. सगळे थंय काम करपी जे वर्कर आसा ते सगळे चडशे 80% वयर भायले. खंय तरी 21% गोंयकार थंय जॉब मेळयता आनी कशें तरी थंय दीस काडटा. आतां हें सांगपाचें सांडून इन्फ्लक्स कमी कसो आमी केला म्हणजे जो मायग्रंट आसा ताजे वयल्यान गोंयांच्या लोकांच्या मनांत एक जो राग आसा तो कमी करपा खातीर मुख्यमंत्री कितें तरी एक भलतेंच कितें तरी सांगून मोकळो जाला. जर खरंच ज्यो कल्याणकारी योजना आसा तातूंतल्यान समजा जर गोंयच्या भुरग्यांची सोय जाली ताणें आंकडो जाहीर करपाक जाय की खंय खंय आनी कशे तरेचे ह्यो कल्याणकारी योजना आसा आनी कितल्या भुरग्यांक त्यो थंय जॉब मेळ्ळा. त्यो कल्याणकारी योजना कितें नेमक्यो आनी मुख्य म्हणजे गोंयांत सद्या कितले भुरगे बेकार आसा. रोजगार जी नोंदणी आसा थंय एग्जॅक्ट कितलो आंकडो बेकार भुरग्यांचो आसा आनी सरकाराच्या ह्या स्किमींतल्यान त्या कितल्या भुरग्यांक तातूंतल्या जॉब मेळ्ळा हें सरकारान सांगपाक जाय. बेटच खंय तरी एका सभेंत कितें तरी उलोवन वचप किंवा आपणाक जाय ते नॅरेटिव्ह सेट करपा खातीर कितेंच तरी सांगप लोक कोण मान्य करना. भ्रश्टाचार ना म्हणलो म्हणून लोक मान्य करचे ना, तो लोकांक दिसूंक जाय. खंयच्या कार्यालयान गेल्या उपरांत पयशे दिले शिवाय जेन्ना काम लोकांचें जातलें गोंयकारांचें तेन्ना लोक म्हणटले की हांगा भ्रश्टाचार ना. खंयचे एखादे जेन्ना कॉन्ट्रॅक्ट घेवपाचो जालो पयशा शिवाय समजा जर ताका तो कॉन्ट्रॅक्ट मेळटा मॅरिटाचेर जाल्यार तो भ्रश्टाचार ना. पिलां पास करून घेता आसतना जर ताका त्या इंजिनियरांक किंवा बाकीच्यांक जर पयशे दिवचे पडना जाल्यार भ्रश्टाचार ना. पुलिसेन सेम. पुलिसेन सुद्दां जॉब आज मेळटलो. ट्रान्सफरी खातीर सुद्दां कशा तरेचे वेव्हार चल्ल्या हाची चर्चा मुख्यमंत्र्याच्या काना मेरेन पावूना अशें हें मानपाची आमची तयारी ना. कारण सगळ्यांक खबर आसा कश्यो ट्रान्सफरी जाता आनी कशा तरेन कोणाक खंय खंय पोस्टिंगां मेळटा हाची सुद्दां चर्चा आसा. आतां भ्रश्टाचार जेन्ना ना म्हणटा तेन्ना हो भ्रश्टाचार काय कोणाक दिसचो ना? ह्या भ्रश्टाचारा वयल्यान लोक उलयता आनी शेवटाक मागीर लोक नाइलाजान पयशे दिता आनी आपली कामां करून घेता. आतां जर
हो भ्रष्टाचार ना म्हणून जर कोणाच्या मनाक समाधान मेळटा जाल्यार ताणें तें जरूर समाधान घेवचें, पूण लोकांक तातूंतल्यान कसलेंच समाधान मेळना आनी लोक हो आर्ग्युमेंट कशेंच मान्य करना हें लक्षांत दवरपाक जाय. इन्फ्लक्स जर कमी जातलो जाल्यार मुळांत सरकाराचे पॉलिसी स्ट्रॉंग आसपाक जाय. सगळ्यांत पयलीं जे लेबर कॉन्ट्रॅक्टर आसा तांचेर वॉच दवरपाक जाय. ते कोणाक हाडटा आनी ते खंय कोणाक एंगेज करता, तांकां पगार कितलो, ते खंयच्या राज्यांतले आनी ते खंय काम करता, तांकां खंयच्या परिस्थितीन दवरल्या, तांची रावपाची सोय कितें हें पयलीं जावपाक जाय. गोंयांत जेन्ना रेल्वे स्टेशनाचेर जेन्ना लोक देंवता भायले तेन्ना बाबा ते कोण तांचे थंय मुळांत नोंदणी जावपाक जाय, तांचें व्हेरिफिकेशन जावपाक जाय, ते लोक कोण तेन्नाच खुबश्यो गजाली ह्यो लक्षांत येतल्यो आनी त्यो मार्गाक पडटल्यो. येवपाचे जे इन्फ्लक्स आसा तो तातूंतल्यान थोडोसो डिमोरलायज जातलो, तो कमी येतलो. बाकीचे खुबशे उपाय आसा तांकां तांचेर नियंत्रण दवरपा खातीर. आतां भाड्यान जे लोक रावता तांकां सी फॉर्म कंपल्सरी केला, पण हार्डली टोटल जर 100 केसी धरल्यो जाल्यार 20 जाणच आपलो सी फॉर्म भरून दिता, बाकीचे 80 अजुनी सी फॉर्म भरून दिना. आनी बीट पुलिसींग आसा तें नाशिल्ल्या कारणान कोणागेर कोण रावता भाड्याक हें त्या लोकल पुलीस स्टेशनाक कांयच खबर नासता. बीट पुलिसींग जातलें कशें? तातूंत खुबशे जाण येवन जे रावता तातूंत क्रिमिनलूय आसूं शकता, कशें कळटलें? दुसरी गजाल, क्रिमिनल ज्यो एक्टिविटीज त्यो कमी जाल्या अशेंय केन्ना केन्ना सरकार सांगता, पण रजिस्टर कितल्यो जाता, चोरयो जावन सुद्दां रजिस्टर न जावपाच्यो कितल्योश्योच केसी पळोवपाक मेळटा. चोरी जाता, मारामारी जाता, पूण त्यो रजिस्टर जायना, त्यो सेटल भायल्या भायर जाल्ले जातात आनी दाखयता आसतना केसी कमी जाल्यो अशें दाखयता. फक्त जेन्ना एखादी केस सॉल्व जाता तेन्ना आमची रिकवरी पळय आमी इतली केल्या, ह्यो केसी इतल्यो जाल्या आनी आमी ती रोखडीच ती हे केस आमी क्रॅक केली हें सांगपाक सरकार सदांच फुडें आसता आनी जे पुलिसेंतले जे सुपिरियर आसता तेय फुडें आसता. कोणीय ताचें श्रेय घेवचेंच, पण काम करून तें श्रेय घेवपाक जाय. काम करनासतना चुकीच्या पद्दतीन चुकीच्या नॅरेटिव्सांतल्यान तें श्रेय घेवपाचो यत्न कोणें करपाक जायना. लोक तें मान्य करना, ते मागीर कोणीय सांगता, कोण सांगता ताका तसो लोक कांय हें दिना. जरी एखाद्यान सांगलें की गोंयांत अशें अशें आसा, गोंयांत कांयच क्रायम जायना, हें कोण मान्य करचो ना. गोंयांत मायग्रंट्स येना हेंय कोण केन्ना मान्य करचो ना. आनी झोपडपट्ट्यो सद्या ज्या तरेन आसा आनी ज्या तरेन त्यो वाडल्या त्यो पळयत जाल्यार मायग्रंट्स येता काय ना हें नव्यान वेगळेपणान सांगपाची कांयच गरज ना. दोतोरान म्हणजे मुख्यमंत्र्यान हे एक नॅरेटिव्सा खातीर नसतें नाका जाल्लें सांगून खंय तरी एक बुद्धिभेद लोकांचो करपाचो यत्न करचो न्ही, कारण तातूंतल्यान चुकीची एक समज समाजांत पसरता आनी लोक तें मान्य करना. वयल्यान तातूंतल्यान सरकाराचीच खंय तरी सरकाराचें हांशें जाता. इतलेंच आमकां सांगपाचें आसा. इश्टानो, आमी हांगा थारता. आमी मांडिल्ले विचार तुमकां खरे दिसता, योग्य दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमची मतां कमेंट बॉक्सान नोंद करा, ताची आमी जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.